होप सगळी बरी आसतली आनी आमी बी बरी आसा। आनी अयांश आयज गेलो स्कुलान एज युजल सदां वयता। सो अयांशाक स्कुलान पयला आनी हांव चिंत्तालें आयज कितें करूं। सो मिस्टर घेवन येयलो आयज काराती 100 रुपीजान 5 खंय गांवठी काराती। सो आतां म्हटलें भाजी करुया आनी काराती भाजी करतली जाल्यार तेज्या वांगडा अशें कॉम्बिनेशन बरें जाय न्हू। सो चिंतलें की कितें कसलो तरी रोस करतलें ना जाल्यार दाळ आनी कारात्याची भाजी इतली बेस्ट कॉम्बिनेशन जाता न्हू। पूण दाळ ह्या दिसांनी चालूच करता। सो आयज म्हटलें दाळ नाका, आयज मसूर हाडलेली हांवें काल बागायतदारांतल्यान। सो आयज मसूरचो रोस करतलें हांव सामकें इजी वे, सामकें लेजी जी बायलां आसतलीं म्हाज्या भशेन तांकां बेगीन सगळें जाय फास्ट, सगळे ते मसाले बिसाले काडपाचे तसले भानगडी ना, डायरेक्ट करपाचो। सो पळोवया हांव कसो मसूरचो रोस करता तो, सामको इजी, एक अर्दवर भितर जातलो। आनी मागीर हांव करतलें कारात्याची भाजी आनी इतली टेस्टी जातली न्हू कारात्याची भाजी। मुद्दम हांव करता तशी करून पळयात कारात्याची भाजी, सामकी बेस्ट टेस्टी आनी कोडू लागचें ना, मात्तूय कोडू आसपाना अशी हांव कारात्याची भाजी करतलें। सो फूल व्हिडिओ जो आसा पळयात। आनी मसूरचो रोस हांव पयलीं करतलें आनी मागीर कारात्याची भाजी करतलें। सो दोनूय व्हिडिओ पळया आनी मागीर हांव अयांशाक जेन्ना बरोवपाक बसतलें तेन्ना बीन व्हिडिओ काडटा। सो अयांशाचें रिएक्शन सुद्दां पळयात मसूरचो रोस आनी कारात्याची भाजी कसो खाता तो। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विदाउट एनी डिले। सगळ्यान पयलीं मसूर जी आसा बरी धुवन घेतली, कुकरान दवरली, मागीर तितून एक मोठोसो पील ऑफ केल्लो बटाट घातलो आनी एक मोठोसो टोमॅटो आनी 2 मिरच्यो आनी इल्लोसो अर्दो कांदो, मोठो कांदो घेतलेलो तेजो हाफ कांदो बारीक चिरून घातलो कुकरान, आनी हळद 1 चमचो आनी मीठ घातलें 1 चमचो। सो कुकर एक वाटेन दवरलो, हांगा एक पॅन घेतलो तितून तेल घातलें आनी लवंगां आनी मिरयां 2-4 वडयलीं आनी मागीर कांदो तळसुपाक घातलो, कांदो आनी टोमॅटो मातसो तळशिलो, तो तळसून काडलो आनी मागीर सोय घातली, मातशी भाजून काडली, चड काडूना, मातशी वयल्या वयर। सो कांदो टोमॅटो आनी सोय जी भाजलेली ती मिक्सरान घातली वाटपाक। सो कुकरान जेन्ना तुमी वांगडात कट करून बटाट घालता न्हू तो सामको मेल्ट जाता, सगळो हें जावन विरोन वयता, तेका लागून हांवें फूल बटाट घातलेलो, मागीर तो हांवें काडलो आनी सुरयेन मागीर तेजे कुडके केले आनी मागीर तो हांवें शिजोवंक दवरलो। सो रोस हांवें पयलीं हितून घातलो आनी मागीर बटाट घातले जे कट करून दवरलेले ते, आनी मातसो शिजपाक दवरलो, मागीर ती वाटलेले ते सोय टोमॅटो आनी कांदो जो मिक्सरान वाटलेलो तो घालपाचो आनी सारको मिक्स करून घेवपाचो बरो आनी शिजोवपाचो। मागीर गरम मसाला कसलो तुमचे कडेन अवेलेबल आसा तो घालपाचो, हांवें आमच्या घरान केल्लो तोच गरम मसाला घातलेलो आनी मातसो बरो शिजोवन दवरपाचो आनी मागीर शिजली म्हणटकीर मागीर तितून कोथमीर घालपाची बारीक चिरलेली। सो कोथमीर शिजली म्हणटकीर मसूरचो रोस रेडी आसा सामको। सो रोस जालो, मागीर हांवें जी काराती हाडलेली तितूंतली 3 काराती काडली
आणि बरी बारीक चिरून घेतली. बारीक चिरली आणि बरी 2 पावटी मुड्डून बरी धुयली नळार. 2 पावटी धुयली आणि उदक वडयले तेंचे. आणि मीठ घालून दवरले एक 15-20 मिनटां. सो हेका जाय आमकां सोय 3 टोमॅटो, 2 कांदे, 1 मिरची. 15-20 मिनटां दवरितकीर हांवें ते काडले, मिक्स बरें काडले आणि परत 2 पावटी धुवन घेतले. जे कितें मीठ लागले ते सगळे वडयले तेजे. बरें मुड्डून धुवपा जाय. मागीर हांगा एक पॅन दवरलो इंडक्शनाचेर आनी तेल घातलें आनी कांदो दवरलो तळसुपाक बारीक चिरलेलो. कांदो मातसो मोव जालो म्हणटकीर तितून आलें लसूण पेस्ट घालपाची 1 चमचो. आणि बरें मिक्स करून घेवपाचे. मागीर बारीक टोमॅटो जे चिरलेले बारीक चिरून घेवपाचे 3 टोमॅटो ते घालपाचे. मिरसांग हांव मागीर घालतलें. आतां टोमॅटो बरो कांद्या वांगडा मिक्स करपाचो. सो टोमॅटो जेन्ना घालता तेन्ना चड मीठ घालपाकूच जाय. मीठ घातलें म्हणटकीर टोमॅटो जो आसा बेगीन मातसो मोव जावन येता. सो 1 चमचो मीठ घाला. बरो परतून घेवपाचे. दोन्ही जे कांदो आनी टोमॅटो आसा बरें परतून घेवपाचे. आनी बरें शिजले म्हणटकीर जे काराते बारीक करून चिरून दवरलेले ते घालपाचे आनी मिक्स करून घेवपा सारकें. मागीर त्यो हांवें एकूच मिरची घेतलेली सो ती कट केल्ली मिरची हांवें मागीर लास्ट घातली जेन्ना काराती घातली तेन्ना. मागीर हळदी पिठो 1 चमचो आनी गरम मसाला 1 चमचो आनी सोय बारीक केल्ली थोडीशी चड घालूं ना. सो मातसो टायम धांपोवन दवरपा जाय शिजोवंक. भाजी मातशी शिजपाक जाय. जे कोडू कितें आसा तें वचपाक जाय तेजें भाजयेचें. मागीर थोड्या वेळान काडली हांवें आनी इल्लेशें गोड घातलें भाजयेक. आनी बरी परतून घेवपाची. अयांश स्कुलांतल्यान येयल्लो आसा आनी आतां अयांशाक बरयता. तुमी बी पळयात अयांश कसो जेवता. लाइक करो चैनल को लाइक करो. पापड़ को इधर कुडके करो. सो गाइस पळया यांच्यान भाजी सगळी काबार केली कारात्याची आनी शीत इल्लें उरलां आनी रोस एज युजुअल. तेका रोस आवडना चड. ए चॅनल को सब्सक्राइब करो म्हूण हांगा पळय. हांगा पळय रे चॅनलाक सब्सक्राइब कर म्हूण पळय. बेगीन आईस्क्रीम दितले. लाइक करो चैनल खोलो. बाय बाय. बाय बाय.